गोंयान आपलो 80वो क्रांती दीस मनयलो. मुक्तीझुजाऱ्यांच्या स्मारकाचेर वचून मानेस्तांनी तशेंच लोकांनी आर्गां ओंपत कृतज्ञता व्यक्त केली. गोंयांत मुक्तीझुजाची कीट पेटोवपी समाजवादी फुडारी डॉक्टर राम मनोहर लोहियाच्या फुडारपणाच्यो यादी जागयल्यो. पणजे आझाद मैदानार जाल्ले कार्यावळींत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान टी.बी. कुंज आनी राम मनोहर लोहियाच्यो यादी जाग्यो केल्यो. स्वातंत्र्य सैनिकांच्या भुरग्यांच्या नोकऱ्यांचो विशय सोडयला अशें सांगलें. मागीर तो दिपाजी राणेचो बंड आसूनी किंवा कुंकळेचो उठाव आसूनी किंवा पिंतूस बंड आसूनी, ह्या सगळ्या जाणांक गार्ड ऑफ ऑनर दिवपाचें काम हे म्हज्या सरकाराच्या कार्यकाळात जालें. हे सांगता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता. हांव मोठ्या अभिमानान सांगता, आज कुंकळेंतलो उठाव, पिंतूंचो बंड आनी दिपाजी राणेचो बंड हांचो म्हणजे हांकां ऑनर दिवपाचें काम हे म्हज्या कार्यकाळात सुरवात जालां. आज डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आनी डॉक्टर जुलियो मिनेझीस म्हणजे डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हे खरें म्हणजे रेस्ट घेवपा खातीर हांगासर आयिल्ले. डॉक्टर जुलियो मिनेझीस तांच्या घरा कडेन तांच्यांनी पळयलो की पोर्तुगीजाच्या ह्या अत्याचाराच्या आड पोर्तुगीजात गोंयांत चललेलो अत्याचाराच्या विरोधात आवाज उठोवपा खातीर पयलेच फावटी तांच्यांनी जी जाहीर मिटींग मडगांवांतल्या लोहिया मैदानाचेर आपयली आनी त्या लोहिया मैदानाचे हे क्रांती मैदानात ताज्या उपरांत म्हणजे उठाव हो पुराय गोंयांत जालो. आनी आतांच पळयल्या ल्हानशा शॉर्ट फिल्मांतल्यान तुमी पळयलें की म्हापसा, पेडण्यां, सत्तरी ह्या सगळी कडल्यान लोक हे खूब मोठ्या प्रमाणांतल्यान त्या लोहिया मैदानाचेर जमा जाले आनी 18 जून 1946 उपरांत कंटिन्युअसली ही ज्योत पेटत उरली. ताज्या उपरांत जावपी 1954 सत्याग्रह, ताज्या उपरांत जावपी 1955 सत्याग्रह आनी ताज्या उपरांत हे गोंयांतल्या कितल्याशाच स्वतंत्र सैनिकांक आपल्या प्राणाची आहुती दिवची पडली आनी तातूंतल्यान कितलेशेच फ्रिडम फायटर जावं तो पुरुषोत्तम काकोडकर, मोहन रानडे, डॉक्टर जुलियो मिनेझीस, पीटर आल्वारीस, वामन सरदेसाय, लक्ष्मीकांत बेंबरे, सुधाताई जोशी असे कितलेशे तमाम स्वतंत्र सैनीक आसतले तांच्यांनी ह्या गोंया खातीर आपलें जायतें काम केलें. आनी ताज्या उपरांत विजय ऑपरेशन 1961 गोंय स्वतंत्र संग्राम हो गोंय स्वतंत्र मेळपाचें काम हे 1961 जालें. हे सगळें करता आसतना आमी टी.बी. कुन्ना हांकांय बी म्हणजे हांच्याय स्मारकाक बंदन करता आनी तांच्यांनी केल्लें काम आमी सातत्यात सदोदीत याद दवरता. म्हणजे गोंयांत नॅशनलिस्ट म्हणून म्हणजे जेंकां आमी म्हणटा की जेंच्यांनी गोंयांतलो आवाज हो मुंबय आनी महाराष्ट्रांत उठोवपाचें काम जर कोणी केलें आसत जाल्यार ते डॉक्टर टी.बी. कुन्ना हांच्याच मोठ्या प्रमाणात तांच्यांनी उठोवपाचें काम केलें. सदोदीत म्हणजे ह्या सारकिल्ले फ्रिडम फायटर्स जेंच्यांनी कितलीशींच वर्सां म्हणजे कश्ट केले, सहन केले आनी आमी पळयता की 1961 उपरांत तांच्या भुरग्यांक म्हणजे फ्रिडम फायटर्स कॅटेगरींतल्या भुरग्यांक ही लेटर ऑफर दिवपाचें काम हे सरकारान सुरवात केलें. हांव जस्ट रिव्ह्यू घेतालो, पळयतालो की 70% भुरग्यांची लेटरां जी आसा ही म्हज्या सरकाराच्या टेन्युअरान दिली. हेंय सांगता आसतना म्हाका खूब बसता. जवळपास 288 लेटर्स आमी एकदां न्ही दोनदा ही स्कीम ओपन केली आनी त्या भुरग्यांक परत एकदां म्हणजे त्यांचे जर चुकोन कोणी उरला आसत सुद्धा जाल्यारूय तांकां ती ऑफर लेटर दिवची. आज आमी 22 स्वतंत्र सैनिकांच्या भुरग्यांक आज 22 भुरग्यांक ऑफर लेटर दिता आनी उरलेल्या जवळपास 40 भुरग्यांक तांकांय ऑफर लेटर फुडल्या वर्सभराच्या कार्यकाळात दितले. हांवें हें फक्त इतक्याच खातीर सांगता, आमी स्वतंत्र सैनिकांचें बलिदान विसरूंक ना. गोंय मुक्ती मशाल जे दिसा पेटली आनी ह्या मशालीचो उजो क्रांतिकाराच्या काळजांत पेटलो तो हो दीस स्वतंत्र सैनीक राम मनोहर लोहिया आनी मडगांव हांगासर गोंयकाराची काळजांत ही ज्योत पेटयली. ती गोंयभर न्ही तर देशभर पातळिल्ली. ह्या खऱ्या अर्थान गोंय सुटकेची जून सुरू जाली. आयज हो 80वा क्रांती दिन. गोंय सुटके खातीर क्रांती दिन उगडास काडटना सुटके झुजाऱ्या खातीर आपले जीव आपयले आनी हाल सोंसले सगळे सुटके झुजाऱ्यांक उगडास करपाचो हो दीस. मडगांवच्या राम मनोहर लोहिया मैदानार लोकांनी गोंयचो इतिहास जागयलो. क्रांती दिनाची उर्वरित परबी दिता. आमचे बरोबर आज ह्या कार्यक्रमाक हजर आसा नावेलीचे राष्ट्रप्रेमीचे जे फंक्शन आसतात ते केन्नाच चुकयना अशें बाब एडवर्ड फाले, आमचे ज्येष्ठ स्वातंत्र्य सैनीक वसंतबाब नायक, अविनाश शिरोडकर 1961. पूण त्या स्वातंत्र्याची बुन्याद, त्या स्वातंत्र्याचे फाउंडेशन जर कोणे घालें आसत
ते राम मनोहर लोहिया ह्याच मैदानाचेर 18 जुनाक त्या वेळार जो राम मनोहर लोहिया विश्रांती घेवपाक आपल्या मित्रागेर जुलियन मिनेझीस हांगा वसोळ्या ताच्या घरात रावपाक आयिल्लो. ताका जेन्ना कळ्ळें की गोंयकाराच्या भितर काळजांत स्वातंत्र्याची कीट आसा पूण तिका पेटोवपाचें काम गरज आसा. ती कीट आसा पूण ती ज्या पद्दतीन पेटपाक जाय त्या पद्दतीन पेटना. आनी म्हणून हांगा एक मिटींग जाली ताणें आपयली 18 जुनाक आनी त्या दिसा ताणें एक नारो सगळ्या समस्त गोंयकारांक दिलो. जय हिंद हो नारो ताणें सगळ्या गोंयकारांक दिलो आनी त्या नाऱ्याचेर गोंयच्या सगळ्या लोकांच्या काळजांतली कीट पेटली आनी ताजें रुपांतर 1961 19 डिसेंबराक स्वातंत्र्याक जालें. हांव सगळ्यांत पयलीं राम मनोहर लोहियाक नमस्कार करून आदरांजली व्यक्त करता. जे स्वातंत्र्य सैनीक तांच्यो फॅमिली आनी हाल अपेश्ट भोगल्यो, त्याग केलो, सॅक्रिफायस केलो आनी ताणें आपलें बलिदान दिलें, त्या सगळ्यांक तकली बागून नमन करपाचो आजचो दीस. आमच्या भितर आज ज्येष्ठ स्वातंत्र्य सैनीक वसंतबाब नायके आसा, तांकांय हांव आदरान नमस्कार करता. कारण म्हाका दिसता थोडेच स्वातंत्र्य सैनीक आसात, हयात आसात, तातूंत भितरले एक वसंतबाब नायक. आमी पळयलें की जेन्ना स्वातंत्र्य जालें गोंयांत, स्वातंत्र्य सैनिकांची एक इच्छा आशिल्ली. भारत जेन्ना स्वतंत्र जालो तेन्ना भारताच्या स्वातंत्र्या खातीर जे लढले तांची इच्छा आशिल्ली की भारत हो ह्या जगांतलो मोठो देश जावचो, बरो देश जावचो, सुपर पावर जावचो अशें ध्येय त्या स्वातंत्र्य सैनिकांक दिसतालें. आनी आज भारताचे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भारताक ज्या सर्वोच्च जाग्याचेर व्हरून दवरला, आमकां सगळ्यांक अभिमान जाता की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन आपल्या 12 वर्सांच्या कारकिर्दीत भारताचो जगांत आशिल्लो रिस्पेक्ट इतलो वाडयला की आज सगळे जाण कितेंय डिसिजन घेवचे पयलीं भारता कडेन पयलीं पळयतात, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कडेन पयलीं पळयतात आनी मागीर डिसिजन घेतात. न्ही फक्त शासन आशिल्लें तर आशिया खंडांतलो ल्हानसो प्रांत सामको. ह्या प्रांताचे 451 वर्सां पोर्तुगीजांचे साम्राज्य किंवा पोर्तुगीजांची जुलमी राजवट आशिल्ली. हे 451 वर्सांची आमी लक्षांत घेवपाक जाय आनी सामकी जाणीवपूर्वक लक्षांत घेवपाक. ते म्हटल्यार आमगे जाणटेले त्या वेळार शिक्षण व्हडले प्रमाणांत नाशिल्लें, दरिद्री बी आशिल्ली, म्हणजे गरिबी आशिल्ली खूब मोठ्या प्रमाणांत. पूण तरी आसतना आमगे जाणटेले ते जुलमी राजवटीक बंदनात. म्हटल्यार कितें ते सांगता ते आयकले ना. तांचो जो जुलम चलतालो पळय न्ही, तो आमी जर सहज ताची याद केली जर जाय, म्हायती घेतली जाय जाल्यार अजून आंगार काटून रावचे. साधारणशे ते आयले नंतर 1510 आयले नंतर 70-72 वर्सांत सुमार एक पयलो रिवोल्ट सुरू जालो. राणेचें बंड म्हणटा ताका, याद करूंकूच जाय. राणेच्या बंडा नंतर मागीर 2-3 ठिकाणी हालसेतींत आनी पणजेय गेली, तशी प्रकारची चळवळ सुरू जाली. पूण ह्या स्वातंत्र्याच्या चळवळीक खरी बळकटी केन्ना आयली जर जाय तेन्ना डॉक्टर राममनोहर लोहिया हे लोहिया मैदानाचेर पयलीं दिसा आयले. ते शिरसोड्या त्या गांवांत वसोळे शिरसोड्या भागात रावले आनी तेणे अनाउन्स केलें की आपूण फाल्यां मिटींग घेवपाक आसा लोहिया मैदानार. पूण ती सैनीक आशिल्ले जाका आमी पाकले म्हणटाले पळय न्ही, पाकले आनी खापरी अशी 2 नांवां त्या पुलिसांची आशिल्ली. तर तांणी आटोकाट प्रयत्न केलो की लोक जमचे न्ही, लोक येवचे न्ही लोहिया मैदानाचेर. सांगता तुका हांव शेकड्यांनी लोक थंय जमले 1846 आनी ते बरोबर 18 जुनाक. आनी तेन्नाच्या मागीर सत्याग्रही चळवळ जी आसा पळय न्ही, ते आमच्या गोंयांत वेगवेगळ्या ठिकाणी सुरू जाली. तातूंत मागीर मोहन रानडे, नंतर मागीर लवंदे, आमच्या अंतरूण भारतांतले खुबशे स्वातंत्र्य सैनीक, एक आमचो निजागीन शिरोडकर आमचे शिरोडेचे आशिल्ले, पुरुषोत्तम शिरोडकर आमचे शिरोडेचे आशिल्ले, पुणेचे अंतरूण भारतांतले खूब लोक आशिल्ले. अशे हजारांनी स्वातंत्र्य सैनीक, क्रांतिकारक म्हणटा तशे तांणी पुढाकार घेतलो की गोंयांत स्वातंत्र्य मेळचें आशिल्लें. आनी हे जेन्ना जवळ जवळ 100 वर्सां 200 वर्सां ही चळवळ जेन्ना मुखार चलपाक लागली, ताका 1846 हांवें सांगलां तशें ताका खूब बळकटी आयली.
आणि ते बळगडी उपरांत मागीर पुलिसांच्या लक्षात येयलें की जमचें ना म्हणून. पूण तरी तांणी आपलो धबधबो आसा पळय की आपलें तें झडप जें आसा तें सोडली ना. आनी त्या वेळार पंतप्रधान आशिल्ले नरेंद्र आमचे पंडित नेहरू आनी विजय ऑपरेशन म्हणून सुरू केलें. हे 14 ऑगस्टाक सॉरी आमच्या डिसेंबराक 18 डिसेंबराक आनी 18 डिसेंबराक जेन्ना विजय ऑपरेशन सुरू जालें तेन्ना अवघ्या काही दिसांनी एक दिसांनी नंतर बघायचा आमकां 19 डिसेंबराक सकाळ